बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो वंजेल अध्याय 10 वाक्य 10. सोर येता फकत सोरूंक जिवेशी मारूंक आनी विभाड करूंक. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण, बरोन उमथोच्या मापान तें मेळो म्हूण. जेजून आपल्या संवसारी येण्याचो इरादो ह्या उतरांद्वारे स्पश्ट केलो आनी आज तो परत आमच्या जिणेंत प्रवेश जाता. आमकां जिवीत दिवच्याक, बरोन उमथोच्या मापान तें दिवच्याक तो आशेता. तर ताका आमी आमचे मदें स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकांत हांव A10 पेज 25. स्वादीक जेजू नमान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. पुंड्या रूपार लिपोन रावलाय, सक्रमेंतांत राखून आसाय. उंड्या रूपार लिपोन रावलाय, सक्रमेंतांत राखून आसाय. स्वादीक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. पैनार सांगातीताय, कष्टान वारांत सांबाळून व्हरताय. जिनिये पैनार सांगातीताय, कष्टान वारांत सांबाळून व्हरताय. स्वादीक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. अंकारांत जाताय, अज्ञानांत जणवाय दिताय. अंकारांत दिवो जाताय, अज्ञानांत जणवाय दिताय. स्वादीक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. हालेलुया, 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 हालेलुया. अधिकारियों का सुनिया स्वाराना स्तुति मान आणि महिमा तुका. ओदीस मुळे बात तुवे आमकां फावो केलाय. सर्व कृपाची वदानी आमची जिणी पवित्र केल्या. आयच्या दिसाची सर्व कामां करूंक आमकां बोल आनी सकत दिलाय. ह्या वखदां तुज्या आराधन करूंक
हो वेळ आमकां दिल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता हालेलुया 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 स्वादिक जेसू नमन तुका दुर्लभ जेसू वंदन तुका मोगाळा जेसू तूं आमचो बरो गवळी आनी वर्त्या जतनेन तूं आमची जतन घेताय तुका आमी काळजान धांवन अर्गां दिता आमच्या जिणेच्या गरजांनी तो पावताय तुजो सांगात आमकां हरी एकल्याक दिताय कश्टांक सांपडलेल्या शेळयांक तूं सदांच लागीं आपयताय आनी तुजे सावळेंत आसरो दिवन त्या शेळयांक तुज्या मोगान तूं भरताय मोगाळ सुमया आज तुजे थंय आमकां संपूर्ण मापान तें जिवीत मेळटा म्हणलें तूं स्पश्ट करताय हरी एकल्याक आपापल्या नांवाची अस्मिताय तुवें दिल्याय आनी त्या अस्मितायेक लागून आमी जियेसय म्हणली तुजी आशा जावन आसा तुजे थंय आमच्या क्रिस्ती जिविताची पातकान सांपडलेल्या जिविताक बरवस दिवची बचावी बोक्सांच्या स्पिरितान तूं लाभयत आसतना तुजो मोग आमचे थंय तूं परगट करताय तुजे थंय आमी सदांच सुशेग जोडूंक आमकां तूं आदार दिताय वयसुमी आज तुजे समकारा आयला आसता तूं म्हज्या जिविताचो बरो गवळी म्हूण मानून घेवन तुजे सावळेंत सदांच मोगान भरलेली जिणे जियोंक म्हाका तूं कृपा दी हर एक रितीन तुज्या सांगातपणान जियेल्ल्या जिविताचो संतोष हांव आज परगटूंक आशेतान सोमया हांव आयला जिवीत मेळोंक बरोवन वमतांच्या मापान तें मेळो म्हणल्या उतरांत वारी आमच्या जिवितांत तुजो सांगात तुजो आधार कितें जावन आसा खंयच्या रितीन तुजेर पातयेंतल्यांक जिवीत मेळटा संपूर्णयेन संतोष दिवचें दादोसकाय दिवचें तृप्ती हाडचें जिवीत मेळटा म्हणलें तूं स्पश्ट करता आसतना हर एक रितीन त्या संतोषान उमाळून सर्गींच्या त्या वैभवान बरोवन सदांच म्हजी जिणी संतोषान जियोंक हांव आशेतान सोमया म्हज्या जिणयेंत तुजो आदार मागलेल्या वेळार तुजो सांगात आपणायलेल्या वेळार म्हजी जिणी संतोषाची जाल्या बरवशाची जाल्या आनी त्या उमाळ्यान बरोवन गीत गावन तुका अर्गां दिवंक हांव आशेतां मोगाळ भवन आनी भयणीन आमच्या जिवितान लाभलेल्या सर्व आशिर्वादां पासो देवान आमच्या जिवितान जेजू मरिफात केलेल्या सर्व बरेपणा पासो ताका आमी अर्गां दिवया गीत गावन गीत दैवी गायना बुकान तावन B35 पेज 53 संतोष पावा उल्हास पावा सर्गार तावन संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सगातावन संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सगातावन संदेश आयला देव तुझो मोगता देव तुका सडवून दिता देव तुझो मोगता देव तुका सोडून दिता संतोष पावा उल्हास पावा सगातावन संदेश आयला
तुझो निसगोळी तू म्हजी मोगाची शेळी हांव तुझो निसगोळी तू म्हजी मोगाची शेळी तुका सोदून सोदून आयला तुका देखून खुशाल जाला तुका सोदून सोदून आयला तुका देखून खुशाल जाला संतोष पावा उल्हास पावा सगातावन संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सगातावन संदेश आयला देव तुझो मोगता देव तुका सडवून दिता देव तुझो मोगता देव तुका सडवून दिता गेल्ल्यांक सोदून आयलो सांडून गेल्ल्या तुका देखलो सांडून गेल्ल्यांक सोदून आयलो सांडून गेल्ल्या तुका देखलो हांव तुजो मोगता सगळीं राजाक आपोवन वता हांव तुजो मोगता सगळीं राजाक आपोवन वता संतोष पावा उल्हास पावा सगातावन संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सगातावन संदेश आयला देव तुझो मोगता देव तुका सडवून दिता देव तुझो मोगता देव तुका सडवून दिता हल्लेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. कीर्तन 42 वाक्य 1-2 जशें मेरो वळते जरीक अत्रेकता तशें हांव तुका अत्रेकता देवा देवाक जिव्या देवाक हांव थानेता केन्ना हांव वेतलो आनी देवाचे मुखामळ देखतलो वैसम्या एक मेरो वळते जरीक अत्रेकचे भाशेन म्हजी जिणी सदांच तुका अत्रेकता तुज्या मोगान व्हरून जियोंक हांव आशेतान सोम्या धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले 11व्या अध्यायांतले वाचप 1-18 पर्यंत आमकां सगळ्यांनी जात मत लेखीन आसतना हर एकल्याच्या जिवितांत बचावी येता म्हूण धर्मदूता मारिफात प्रत्येक रितीन पेद्रूच्या त्या जिविता मारिफात तुवें आज प्रगट केला सोम्या विशेष रितीन आमची जिणी पेद्रून देखलेल्या त्या दर्शनांत विविध रितींच्यो मनजाती आसोन त्यो मारन खावंक उलो दिल्लो आनी ताचे बराबर सगळ्यांक ती बचावी लाभलेले एक वर्तें दायज थंयसर मेळटा म्हणलें स्पश्ट केलां कर्नेल आनी ताच्या कुटुंबाच्या हर एका सद्याने तो पवित्रत्म घेतलो बावाटाक वेंग मारली आनी सर्व रितींनी तांची जिणी बचावेच्या वाटेन चमकोनशाक तांकां तयार केलें आज म्हजी जिणी मोगाळ सोम्या
तुझे एक उत्तीम देणे जावन स्वीकार करून ह्या संवसारांत हांव चमकत आसतना म्हज्या जिवितांत सर्व म्हज्या कष्टा संकश्टामध्ये, वादळामध्ये, फातकाच्या मेळेपणामध्ये, अस्कतकायेच्या संगतीमध्ये तुझेर विश्वास दवरून जियोंक तूं आपयताय. विशेष रितीन तुझे हांव लाभलेले बरेपण जोडून सदांच हांव म्हजी जिणी जियोंक आशेता आसतना म्हजी अस्कतकाय तुझे हांव म्हाका पयस व्हरता. पूण आयच्या दिसा तुझे हांव लाभलेली बचावी सगळ्यांक आसा. जावंक पुरो बरो व्यक्ती बरेपणाच्या मेटांनी चमकोनचो, जावंक पुरो अस्कतकायेन पातकाच्या मेळेपणान भरलेलो, तुझे हांव पयस सरलेलो, तुका अविधेय जालोलो, हर एक बावार्थी तांची जिणी बदलावपा द्वारे, जिणी बदलूंचे द्वारे, जिणेंत बरेपण हाडचे द्वारे तुजे सरशी येतलो तेन्ना ताच्या जिवितान बरेपण जातलें. बचावी लाभतेली पवित्रात्म्याची कृपा ताच्या जिवितान प्रगट जातली म्हणलें तूं स्पश्ट करताय. मुखार सुमिया आज म्हजी जिणी तुका समर्पीत आसतना विशेष रितीन तुजी कृपा म्हज्या जिणयेंत तुवें पाठयलेली हांव नियाळटा. जशें ओमते जरी काशेवचे मेरवा भाशेन म्हज्या जिवितांत तूं बरेपण करताय, म्हज्या जिवितांत तुजो संगात म्हाका दिताय. त्या खातीर कीर्तनगराची उतरां हांव नियाळटां सुमिया. कीर्तन 43 वाक्य 3, Psalm 43 verse 3. धाड तुजो उजवाड आनी तुजें सत ती म्हाका वाट दाखोव, आनी तुज्या पवित्र दोंगराक, तुज्या निवास स्थानाक व्हरून पावो. वय सुमिया धाड तुजो उजवाड आनी तुजें सत म्हज्या जिणयेंत. आनी अशें ही म्हजी संवसारी जिणी चमकत आसतना, हें संवसारी पैन हांव करता आसतना बावार्थ तसो उजवाड आनी सत म्हज्या जिवितांत प्रामुख्यता घेवच्यो संगती जावं दी. त्या बावार्थाक आदारीत जावन म्हजी जिणी जियोंक तूं म्हाका कृपा दी. तूं एक बरो गवळी जावन म्हज्या जिणयेचेर नदर घालन म्हज्या जिणयेंतलें उणेंपण बगसून म्हाका सारक्या वाटेन सता नितीन जियेतेल्या वाटेन जियोंक देख दिताय. ती देख घेवन तुजेर केंद्रीत करून म्हजी जिणी जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. म्हजेर तूं बेसांव घाल सुमिया. सदांच जशें एक मेरू वळते जरी कत्रेकता तशेंच सुमिया तुका हांव ताणयता. तुजे संगी एकवटून जियोंक हांव आशेता. फातकाच्या संदिग्ध परिस्थितींनी सांपडतना तुजे थंय बचावी आसा. तुजे तावन बरेपण लाभता आनी तुजे तावन हर एक रितीन म्हजी जिणी बचाव करची सकत प्रगट जाता म्हणल्यार वळखून घेवन हांव म्हजी जिणी समर्पितान सुमिया. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आमच्या जिणयेचें समर्पण ह्या वखदाक करया. सर्व रितींनी आमकां जिवीत दिलेलो जेसू सदांच आमची जिणी पवित्र करूंक आशेता. ताच्या सांगातपणान खरी अस्मिताय आमकां तो दिवंक आशेता. भावार्थाच्या उजवाडांत आनी सतान जियोंक आमकां तो आदार दिता. आमचेर पवित्रात्म्याची कृपा फाटोवन सदांच आमची जिणी बरी करूंक तो आशेता. त्या खातीर आमच्या जिविताचें समर्पण करून गावया आमी गीत सुमिया तुका हांव ताणेला, आसरो सोदून तुजो आयला. गीत संको E47 पेज 135. सोमिया म्हज्या तुका हांव ताणेला. सोमिया म्हज्या तुका हांव ताणेला. आसरो सोदून तुजो आयला.
सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला कोणा लागी सौम्या वसो आमी तुजे लागी आसात पुत्रा जिविताची कोणा लागी सौम्या वसो आमी तुजे लागी आसात पुत्रा जिविताची तुझ्याच पुत्रान म्हाका नितळ कर तुझे संगी रावंक म्हाका फावो कर तुझ्याच पुत्रान म्हाका पवित्र कर तुझे संगी रावंक म्हाका फावो कर सौम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला सौम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला सौम्या म्हाका जिवीत दिवसो जिविताचे वाटेन म्हाका चलोवन वसो तूं सौम्या म्हाका जिवीत दिवसो जिविताचे वाटेन म्हाका चलोवन वसो तुझ्याच आत्म्यान म्हाका पवित्र कर तुझे कृपेन जियेवंक म्हाका फावो कर तुझ्या आत्म्यान म्हाका पवित्र कर तुझे कृपेन जियेवंक म्हाका फावो कर सौम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला सौम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला आमच्यो गरजो आनी ते सवा सक्रामेंतांतले जेसू मुखार ह्या वखदां आमी दवरया जल्मा दिसा बाबतीन देवा करगंदिता आडेला पिंटो केलराय देवा करगंदिता मेवी लोबो सांतेकट्टे देवा करगंदिता जॉयल कोरेया मँगलोर टावन देवा करगंदिता तेरेसा मोंतेरो पुत्तूर टावन देवा करगंदिता सेलीन बारेटो कुंदापूर टावन हे आमच्या भाऊ भयणीक जल्मा दिसाचे उल्हास आमी पाठयता तशेंच काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवा करगंदितात 49th wedding anniversary Robert Pressy Gomes Mangalore 13th wedding anniversary of Mr. and Mrs. Lewis काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवा करगंदिता गिल्बर्ट ग्रेसी बारेटो तशेंच 13th wedding anniversary Francis and Irene D'Souza 25th wedding anniversary Rudy George Asunta Vera Abreu Kinigoli 26th wedding anniversary Vincent and Merlin Managers तशेंच काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भ देवा करगंदिता जोसी आणि वायलेट डिसोसा ओमजोर टावन तशेंच जिवितांत लाभलेल्या सर्व बेसवां पासत आशिर्वादां पासत देवा करगंदितात नीता नोरोना फजीर सरिता डिसोसा आणि कुटुंब उडपी लेतिशा कॉन्सेसाव मँगलोर दैविका कुळतीच्या मनाक देवा करगंदिता प्रमोद मॅनेजर्स आणि कुटुंब बँगलोर देवा करगंदिता रेश्मा कॉन्सेसाव आणि कुटुंब मँगलोर देवा करगंदिता जिवितांत लाभलेल्या सर्व बेसांव पासत हिलरी कोरेया आणि कुटुंब देवा करगंदिता जल्मा दिसा बाबतीन आणि जिवितांत लाभलेल्या सर्व आशिर्वादां बाबतीन आडेलिनाच्या जल्मा दिसा बाबतीन कृपा डिसोजा तशेंच जिवितांत लाभलेल्या सर्व आशिर्वादां पासत लॉय डिसोसा देवा करगंदिता
जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हणल्यार समजून घेवन सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपली गरज दवरता. भुरग्याचे देणे लाभचे पसून एलिटा आनी एलेन मुंबय तावन, आपल्या प्रत्येकी राज्या पसून प्रमोद मॅनेजर्स बेंगलोर तावन, आपल्या प्रत्येकी राज्या पसून रेश्मा कॉन्सेसांव आनी कुटुंब बेंगलोर तावन, एक बरें काम मेळचे पसून वेनिशा डिसोजा कुंदापर तावन, तशेंच जिवितांतल्यो हेर सबार गरजो आमचे आसात ज्यो आतां सॅक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया. तशेंच जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून सासणेक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. सोल ऑफ जॉर्ज वाज, सोल ऑफ एडगर आल्बुकर्क, souls in purgatory by Margaret Pressy Pinto, for needy souls Margaret Pressy Pinto, for the soul of Philip Dias, for unborn children Margaret Pressy Pinto, for the soul of Delphine Pinto, for the soul of Francis Pinto, for the soul of Juliana Florin Siqueira, for the soul of Frederick Joseph Siqueira, soul of Lulu, soul of all needy souls by Margaret Pressy Pinto, soul of dear sister Alma Pinto, for the soul of Matilda Tauro, Bertie Tauro, Walter Tauro Puttur, for the soul of Philomena Nazret Baindur, for the soul of Royston Lobo Shaktinagar, soul of Richard Cardoza, for all departed souls in Louis family by Anil Louis Kemman, soul of Delphine Siqueira and Joseph Siqueira Omzur, the soul of B.G. Pereira Katil, soul of Baptist and Bridget Tauro Katil, souls in purgatory by Elias Tauro Bajpe, soul of Elisa de Cruz 25th death anniversary Mukhamar, soul of Alphonse and Elisa Tauro Mulki, soul of Michael Mary and Augustine Abreu Paladka, for the soul of Richard Mascarenhas Bendur, Month's Mind Mass for the soul of Greta Barreto, for the soul of Ivy and Richard De Silva, as a remembrance on their wedding anniversary, 18th death anniversary of Gerald De Souza Badyar, for the soul of Michael Rebello, souls in purgatory by Sylvia De Costa, Kuwait ह्या भाऊ बहिणीक ससनाचो विशय आमी मागता आसतना विशेष रितीन देवाची कृपा दी आशिर्वादां आमच्या जिणेंत गरज आसात ती वळखून घेवन दिंब्यांनी पडोवन सक्रमेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद आमी मागून घेवया. सोनिया म्हज्या तुका हांव तानेला, आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. जेजूक महिमा, जेजूक महिमा, पवित्रात्म्या महिमा. म्हजें नांव रिटा उडपीची. हांव हांगा डिसेंबराच्या फर्स्ट विकाक आयिल्लें रेतीरेक. हे म्हजे तिसऱ्या फावटी येवचें रेतीरेक. म्हजी रेतीर हांगा म्हाका मस्त बरें लागलें, मस्त बरेंपण आसा म्हज्या जिणेंत. म्हाका एक संतोश आसा काळजांत. देवाचे हर एक उतार हांव वाचतां आनी हांगा शिकतां जो कितें पाद्रांनी आमकां शिकयतात देवाच्या उतरां विशयांत अर्थ सांगतात ते सगळें आमकां म्हाका खुशी भोगता. आनी म्हाका देवाचे उतार विचतना हें वाचा म्हूण सांगतना म्हाका एक उमेद येता, कित्याक म्हाका बेगीन ते उतार मेळटा पवित्र पुस्तकांत. देखून हांव देवाचे उतार बेगीन वाचून काडटां, वाचतां आनी काडटां. आनी दुसरें कितें न्ही म्हणल्यार हांव डिसेंबराच्या फर्स्ट विकाक हांगा आयिल्ली म्हज्या मावशी सांगता. त्या वेळा हांवें म्हज्या पासपोर्ट रिन्यूवा खातीर अप्लाय केल्लें. पासपोर्ट रिन्यूवा खातीर अप्लाय केल्लें. म्हज्या पासपोर्टांत थोडे इश्यूज आसले ते हांवें नांव चेंज केलीचें म्हणून कितें की म्हाका प्रॉब्लेम आसले ते सगळे म्हजें एका हप्त्या भितर
भितर जालें नांव चेंज करचें आनी मागीर पासपोर्ट ऑफिसांत म्हाका आपयलें तूं इतलें ओल्ड आसाय एज तुजी 62 कित्याक तुका रिन्यू करूंक जाय काम करूंक वताय अशें सवालां केलीं हांवें तांकां कितेंच जाप दिवना ना म्हूण सांगलें मागीर तेणी म्हाका विचारलें तुजें नांव तूं कित्याक चेंज करताय कित्याक म्हज्या पासपोर्टांत म्हजें ल्हानपणाचें नांव आसलें देखून हांवें सांगलें हांवें म्हज्या खुशयेन हांवें चेंज केलां म्हणून पूण त्या वेळार म्हजे सांगता जेजू आसलो म्हाका कितें हांवें सांगूंक जाय तें म्हज्या मोतींत येतलें आनी हांव त्या वेळार कीर्तन 46:1 देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ आनी कश्टा आकांताळार आमकां आदार दिता म्हणून हें हांवें उतर सांगतें आसलें मागीर कीर्तन 199 133 तुवें बसयल्लें आतां परमणे म्हजी पावलां सांबाळ देवा म्हजेर वायट जैत वरिना जावं हें हांव सांगतें आसली आनी म्हजें पासपोर्टांत सगळें सारकें जालें हांव भायर येयली उपरांत म्हाका ताणी सांगलें पुलीस व्हेरिफिकेशन आसा म्हणून म्हाका फोन आयले 2-3 दिसां भितर फोन आयले आनी गेली हांव पुलिसांनी म्हाका हेंचो सवाल विचारले तूं कित्याक वचोंक चिंताय कामाक वताय गी तशें अशें हांवें सांगलें ना हांवें म्हाका जाय रिन्यू करचें देखून हांव रिन्यू करतें आसा थंय तावन हांव बऱ्या तरेन सुटका जावन आयली उपरांत पासपोर्ट येवन 8-9 दिसांनी म्हजो 18 तारखेर पासपोर्ट मेळ्ळो इतल्या ल्हानशा पिरियडांत इतल्या बेगीन पासपोर्ट कोणा मेळना 3 म्हयने म्हणी लागतात एक पासपोर्ट येवंक आयलो 18 तारखेर आनी हांवें फर्स्ट विकांत आयल्या रितीन जेजू कडेन मागलें की म्हजें नांव सिल्विया हांव मस्त वर्सां पयलीं म्हज्या मावशी सांगत हांगा आयली तेन्ना म्हजी पाट तुटली आनी हांगा येतना हांवें पयलें तेंची काट हाडली फाटल्यान तर म्हाका काटेर वचून न्हिदूंक जाय तर मावशेन सांगलें ना आमी देवाक येयला देवाक पात घेवन आयला आनी तूं बरें जातलें मागीर हांगाच बसचें सकयल कालयान थंयच बसून ते म्हजो जागो आसलो पुरी रिट्रीटाक सकयलच बसचें तेज्या उपरांत देवाचो उपकार वस्तू जालो आनी हांव हमेशा मुलगी येतना हांव हांगाची न्ही कोयटांत पूण हर वर्सा येता देवाक आर्गां दिवंक कित्याक भलायकी खंयची आयलो देवातूनच आयली आनी दुसरें हांगा येवन आमची बाबा दॅट्स फेथ आय थिंक बाबा चड जाता म्हाका हे हार्ट अटॅक आयिल्ले आनी हार्ट अटॅक येतना हांव एकलीच घरा आहली पूण म्हाका केन्ना बेन जातलें कित्याक हांगा येवन हांवें शिकलां की सैतान तुका हात लायना कित्याक तूं देवाचें भुरगें देवाचें घरा आसतना तुजें घरय पवित्र आसतना सैतानाक विगच ना येवंक मागीर हांवें होली वॉटर पिवचें आनी उमकोंक जाता पण हांवें तोंडांत तेंच करूना भयणीक सांगूना घोवाक सांगूना म्हाका करता म्हाका हार्ट अटॅक आयला हांवें मात फोन करून सांगलें म्हाका आयल्या हॉस्पिटलाक वचूंक सगळीं सांगलें काल जालें सांगलें कांय ना बस हॉस्पिटलाक वचूंक म्हाका सांस घेवंकूय जायना हॉस्पिटलार पावलें थंय व्हीलचॅरार मोटर आयलो व्हीलचॅरार बसयलें सीदा हॉस्पिटलार गेलें तेन्ना येवन आसता तर सगळीं डॉक्टर म्हणटा वाय यू लाफींग कित्याक म्हाका करता हांव देवाची भुरगीं सैतान हात लावंक जायना तर आय वॉज परफेक्टली ऑल रायट आनी हांगा आयल्या उपरांत सो मच ऑफ फेथ इनक्रीजीस सो एवरी इयर हांव 10 दीस सुट्टी घेवन हांगा येता हांगा रिट्रीट करता मागीर पाटी Praise the Lord. Praise God. Thank God for nice. You continue. You say more things about yourself. And she is very generous also. She always helps our mission here. And you know, we all should always remember one thing. भुरग्याच्या आत्म्याक मीस पेटोवचें आमी केन्ना मीस पेटयता न्ही आमी आमच्या डिकोस्टा फॅमिली मेंडोन्सा फॅमिली हेंचे आमकां गुंतून खंय आहात ती सरकार आसात ती भुरगेता तर म्हाका डिकनान सांगलें मागतना न्ही आमी ऑल सोल्स इन पर्गेटरीक मागीचे मागीर कितले सुट्टा वयतात न्ही आमच्या टायमार ती येतात आनी आमचे ड्युरिंग जजमेंट दे प्रे टू गॉड फॉर अस बिकॉज वी प्रेड फॉर देम तो ऑल दोज फॉरगॉटन सोल्स लॉस्ट सोल्स आमी प्रयत्न करीचे की इल्ले मीस पेटयचे तांकां दॅट्स द बेस्ट गिफ्ट वी कॅन Saint Bridget also speaks about that. Give the Lord a big applause. She has given us a very good message. We must pray for orphan souls. All souls in purgatory. Forgotten souls. आमचे कुटुंबाचे मार चिंतिना आनी केन्नाय आमी मिलियन्स ऑफ पीपल इन द वर्ल्ड आमी चिंता तेंचे देव तुका आशिर्वादान भरता आनी एज ब्रदर सेड म्हजी काणी तशीच जाली हांव इल्लें प्रीच करता ट्यूजडे म्हजें सेशन आसता म्हाकाय तशीच भोगलें एक फावटी की आमी उलयतना आमी बायबल वाचता लोकांक सांगता तुमी अशें करीचे तशें बट
when you have a change in yourself, तुझ्या भितरले पवित्र change जाताली, तर तोंडार दिसून दुसऱ्यांक जेजू दिसिचे. Hallelujah. So when you serve people, you serve them as you serve the Lord. पण आम्ही सांगताना असे काही नका तसे काही नका. पहिले मी ते आमची कृपा पहिले म्हणतात तू कशी आले, तुझी जिनी कशी आली, तू कस काले करतले. So you don't preach in your own family. You seek the poor, seek the needy, and try to see what you can do. I also help children who are poor people who cannot study, not necessarily Catholics. माझा भाऊ एक पाद्रे in Lucknow. तो प्रिन्सिपल या इस्कालाचे तर किंची भुरग्यांक शिकप आफ्टर 10th they don't have till graduation. I sponsor the education because best thing you can do is gift a child education. Praise the Lord. ताली बेटा देवा गाणी उतारली आपण ते बरे पण कांतर देव करीत असा. आणि दुसरे हांवें केतला मुझे दुवेची केतला चिंता ना because when you surrender your family to Our Lady, she takes care of all your children. Hallelujah. ताली बेटा देवा गाणी उतारली आमच्या भुरग्यांक मरियम आहे समर्पण दिल्या. आम्ही सगळी दीस भर आमचे भुरगे असे करता, आमचे भुरगे तसे करता, आमची कंप्लेन करता. आम्ही कंप्लेन करी नसो. पहिले आमचे तोंडार नेगेटिव्ह वर्ड ये नसो. देवाक हमेशा आज्ञा दिया पॉझिटिव्ह चिंता. तुमकां भुरगीं सोडो सोडीचे तूं हमेशा मागणी कर देवा कडेन की म्हजो भुरगो बरो आसा, तो सोडप येना, तो स्वता सुटतलो. हालेलुया. ताळी बेटा देवा गाणी उतारली. कितके बरो संदेश दिला. व्हेरी गुड. पहिले देवांचे पातयर कर. If you believe in what God can do miracles, you will see the miracle in your life. Hallelujah. So always be a blessing so that you can bless others in Jesus Christ. Thank you. Praise the Lord. The Lord's book. Praise the Lord. Praise ये 13. संतोषाची गीतां गावून कीर्तुची गास्ताव सोनिया भक्ती नूरबेन गायन करून स्तुती तुझी गायताव धन्या शेळयो आम्ही तुझ्या हिंडाचो राखून सदा स्वर एकवट आमचो शेळयां खातीर आपल्या जीव दिवसो गोळी तूं विज्ञान वारांनी राखचो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. ख्रिस्तय मोगाळ भावन आणि भयणीनो, हे मिसाचे बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या वाचता विशेष रितीन आयची वाचपा आमकां जेजू बऱ्या गोवळ्या थंय आमची जिणी केंद्रीत करून ताचे थंय आमकां बचावी आसा बरेपण लाभता आनी जिवीत आमच्या अभिवृद्धीच्या पावंडाक पावता म्हणलें समजून घेवन ही आमची जिणी ताचेर केंद्रीत जावन जियोवंक आपयता. देखून सबार फावटी आमच्या जिविताच्या पयनार ताचे तावन दमदूताची कृत्या पुस्तकांतले वचप. जुदय न्हय आसल्यांनी देवाचे उतर घेतले. मुळ्ळी कोबार दमदूतांक आनी जुदयांच्या समेस्त बावार्थ्यांक पावली. पेद्रू जेरुजलेमा गेल्ल्या वेळार सुनतकरांची ताची टिका करून सवाल केले. सुन्नत जावंक नातलेल्यांक तुवें कितें म्हूण भेट दिली आनी कसो तूं तांचे सांगाता जेवलोय. तवळ पेद्रून घडल्ले संगतीचो सुरूतावन आखेर पर्यान हे परी विवार दिलो. हांव जोप्पा शहरांत मग्न्यार आसतना ध्यान परवशान पडून हांवें एक दर्शन देखलें. ओडले एक शीट कशी अंतराळांतावन 4 कुनशांनी उमकळून आसलेली कसलीच एक वस्त देंवून येतली ती हांवें देखली. ती शिदा हांवें आसले कडेन येवन रावली. ती हांवें सारकें देखल्या वेळार तांतू मुनजती रानवट मृगां जीवदली
आनी आकाशाची सुकणी म्हाका दिसली. तवळ पेद्रू ऊठ मार आनी खा अशें म्हणलो एक ताळो. हांवें आयकलें पूण हांवें म्हळें ना सोम्या नाका, अशुद्ध वा भ्रश्ट जाल्ले कसलेंच येदोळ हांव आपडना आनी नेना. पूण दुसरे फावटी त्या सर्गवयल्या तळ्यान म्हाका म्हळें देवान शुद्ध केला ते तूं अशुद्ध म्हणा नाका. अशेंच 3 पटी घडलें. शेकी ती वस्त आकाशाची अंतराळाक पाटी वोवन व्हेली. ह्या पटापट सेजारायातावन म्हजे चडशी म्हूण धाडिल्ले ते एक जण हांव आसल्या घरा येवन पावलें. ताच्या सांगाता वचोंक हांवें फाटीं फुडें करिनाये म्हूण पवित्रात्म्यानच म्हाका कळीत केलें. हेर 7 जण भावी म्हजे सांगाता जेरुसलेमाक आयले. आमी सक्कडी कार्नेल्याच्या घरा गेल्याव. आपणाक एक देवदूत दिश्टी घडलो फोडलो आनी ताणें अशें म्हळें म्हूण तो आमकांय सांगी लागलो. जप्पाक 10 जण पेद्रू म्हणटात त्या सिमांक आपोवन हाड. तो तुजे लागीं उलयतलो आनी ताच्या उतरा मुखान तूं आनी तुजे सगळे घराणे बचाव जातले. पूण हांवें उलोवंक सुरू करतस सुरवेर आमचेर देंवलेलो तेच परी तांचेर पवित्रात्मो देंवलो. तवळ जुवावन उदकान स्नान दिल्लें पूण आमी पवित्रात्म्यान स्नान घेतल्या अशें म्हूण सोम्यान सांगलेल्या उतराचो आमकां उगडास आयलो. देखून आमी सोम्या जेजू क्रिस्ताक सतमंतल्या वेळार देवान आमकां दिल्ले तेच देणे तांकांय दिले जाल्यार देवाचेर आड वचोंक हांव कोण. इतलें आयकतच समाधानी जालें. तितलेंच न्हय तर देवान हेर जातीच्यांक जिणी बदलूंक जियोंचे संदर्भ दिला म्हणून ते देवाक महिमा दिवंक लागले. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. म्हजो आत्मो देवाक जिवन देवाक ताणयता. म्हजो आत्मो देवाक जिवन देवाक ताणयता. जशे मेरू उमते जरीक ताणयता तशे म्हजो आत्मो तुका अत्रेकता म्हज्या देवा. श्लोक. म्हजो आत्मो देवाक जिवंत देवाक ताणयता. म्हजो आत्मो देवाक जिवन देवाक ताणयता. केदना वचून देवाच्या सदरे मुखार रावंक म्हाका मेळत. श्लोक. म्हजो आत्मो देवाक जिवंत देवाक ताणयता. तुजो उजवाड आनी तुजे सत म्हाका पाटय. तींच तुज्या पवित्र दोंगराक वाट व्हरूं आनी तुज्या निवासाक म्हाका फावों. श्लोक. म्हजो आत्मो देवाक जिवंत देवाक ताणयता. तेद्वा तुजे वेदी मुखार हांव येता. म्हाका संतोष आनी आनंदितल्या देवा हुजीर रावता आनी विणे वाजोवन ताका वंदिता. श्लोक. म्हजो आत्मो देवाक जिवंत देवाक ताणयता. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. हांव उंच बरो गवळी म्हणटा सोमी. हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता आनी तेय म्हाका वळखतात. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या इसवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. त्यावेळी जेजून फारिसेवा लागीं म्हळें सतत हांव तुमकां सांगता जो कोण बकऱ्यांच्या गोठ्याक दारांतल्यान भितर सरनासतना दुसरेच वाटेन वयर चडोवन येता तो चोर आनी लुटकार. जो कोण दारांतल्यान भितर सरता तो बकऱ्यांचो गोवडी. हाका राखवल दार काडटा. बकरे ताच्या ताळ्याक कान दितात आनी आपल्या बकऱ्यांक तांच्या नांवान उलो करून तांकां तो भायर व्हरता. तांकां सकटांक भायर काडटच तांच्या फुडल्यान तो वेता आनी ताचो ताळो वळखता ते बकरे ताच्या फाटल्यान वेतात. परक्या फाटल्यान ते बिलकूल वचनात. ते परक्याचो ताळो वळखनात जाल्ल्यान
ताचे तावन ते पळण धांवतात. जेजून तांकां ही ओपार सांगली, पूण ताणें सांगलेल्याचो तांकां अर्थ जालो ना. देखून जेजू परत्यान म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगता, हांव बकऱ्यांचें दार. म्हजे पयल्या आयिल्ले सर्व चोर आनी लुटकार, देखून बकऱ्यांनी तांकां गुमान करूंक ना. हांवूंचो तें दार म्हजे मुखांत भितर सरता तो शाबीत आसतलो. तो भायर भितर वेतलो, ताका चरवी मेळटलो. चोर येता फकत चोरूंक, जिवेशी मारूंक आनी विबाड करूंक. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण, बरोवन वमतोंच्या मापान तें मेळो म्हूण. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हांव जावन आसा बरो गवळी आनी हर एक रितीन तुमकां हांव जिवीत दिता म्हणल्या त्या बासवणेन सोमी आज आमी आयकलेल्या वांजला मुखांतर आमची जिणी भावार्थान जियोंक आपोवण दिता. ताचो पाटलाव करन ताणें दाखयलेली ती वाट चमकोवन ते शेगूण आमच्या जिवितांत पाळन आज आमी ही संवसारी जिणी चमकोवंक आसा. त्या खातीर हर एकल्याक तें बरेंपण, ती सर्व रितीनी बरेपणाची जिणी देवान फावो केल्या म्हणल्यार हाचें पयलें वाचप धर्मदुताची कृत्या पुस्तकांतले परगट करता. हर एकल्यांनी तांच्या जिवितांत बचावी जोडी जाय, बरेपण आपणाय जाय आनी सर्व रितीनी संतोश दादोसकाय आपल्या जिणेंत आपणाय जाय म्हणलें एक वर्थें बेसांव आनी आशा सर्वेस्परान सगळ्या भावार्थी लोकांच्या जिवितांत परगट केल्या म्हणलें थंयसर स्पश्ट जाता. त्या खातीर पेद्रूक मेळ्ळेलें तें दर्शन, विविध मनशांतीचें तें दर्शन ताका ऊठ मार आनी खा म्हूण आपोवणें दिलें. आनी तशेंच हर एकल्या केवल जो देवान थंय ताच्या शुभ वार्ता परगट करच्या मिसावांत वांटेली जायनासतना हेरांकी जो कोण आपल्या जिवितांत बरेपण जोडूंक आशेता, जेजूचो पाटलाव करूंक आशेता, तांकां सगळ्यांक ती शुभ वार्ता परगट करचें जिवीत आनी मिसांव जियोंक तांकां आपोवणें लाभलें. तशेंच मोगाळ भावन आनी भयणीनो, ही दोनी वाचपां आमच्या जिणेक सरी केल्यार सबार पावटी आमी आमच्याच चिंतपांनी बरोवन जिणी जियेतांव. जें कितें हांवें केलां तें सारकें, जें जिवीत हांव जियेलां तें सोमयाच्या वाटेन समकल्लें जिवीत जावन आसा गी. जेजू बरो गवळी जावन ताचो पाटलाव केल्ली शेळी हांव जावन आसा गी म्हणलें चिंता पाठोवंक आमी चुकतांव. सबार पावटी आमच्याच स्वंत फायद्याच्या चिंतनांनी मेतेर जावन, स्वार्थपणाच्या चिंतनांनी मेतेर जावन आमची जिणे जियेता आसतना सोमयातावन पयसरलो अनुभव आमकां जाता. सोमयाच्या हिणांतली वेगळी जाल्ली अनुभोगाची घडी आमच्या जिवितांत उदेता. देखून आज ही दोनी वाचपांनी हाळटा आसतना, हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना परत सोमी आमकां ताचे थंय बरोवन वमतोंच्या मापाचें जिवीत आसा, ताचे तावन आमच्या जिविताक खरी तृप्ती आनी धादोसकाय लाभता म्हणलें तो स्पश्ट करता. देखून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागून घेवया. आमेन. C80. Ngheye Bapa Ondowai Ami Tuka Asbetonso Krista Kodin Badlun Dayen Zauto Amka Sadwan Dilso Tuve Dilli Suglin Deni Kaltepani Manun Ketao Pele Sevent Amchi Jini
उदारपणी समर्पिता. म्हज्या भाऊ भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा, सगळ्या देण्यांच्या दातारा तुवें कुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान तुका ही देणी ओपता आनी जशें इतलो व्हड संतोष भोगूंक संवसारांतच तुवें तिका फावो केलें तशेंच सर्गीन सोतो उचारावर तो परिमीत संतोष आपणाक फावो कर म्हण मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसो, तुमच्या सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाकणणी वरत्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो, पातकाचो लाभ युग संपलो, विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायेक पावलो. देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र दरबारांचो सर्वेश भरतो, सगळ्यांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. पूण सगळी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. पूण सगळी तुका जय जय. सगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जवान जातच ताणें खाल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकांचें मोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनशां पसत हें वारवतलें, हें म्हज्या आवगडा साक करात. बावडतसो गुट परगटुया. जिसू मेलो, जिसू जीवन जाला, जिसू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करतांव आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणेची खाल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें, देखून आमी तुका दिन वाजतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. लिओ सौदाव आमच्या भाग्यवान बापा, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परचळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. अवंकवार मरिये देवाचे माये सांगाती, भगवान जुजेतीचो पती, भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर.
जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू ताय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणूया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यान पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोबरशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या इसवे आसूं. एकामेकांक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण जे उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. D58. गोळी कांयच म्हाका उणेना. सोमी म्हजो गोळी कांयच म्हाका उणेना. पसवो सरो मेळटा थंय सोमी म्हाका विशेव दिता. प्रशांत नितळ उदकांतय सोमी म्हाका आपूण वता. सोमी म्हजो गोळी कांयच म्हाका उणेना. सोमी म्हजो गोळी कांयच म्हाका उणेना. शिसामध्ये उबो रावन जेजून तांकां म्हळें शांती तुमकां. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. पास्काचे संभ्रमणेन तुज्या सासणीक मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरल्याय. तर आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कोडी रक्तान दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जिवंतपणान आत्म्या कुडी सयत जेजू बराबर महिमेवन कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वसून यात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. 37. नमन तुका करता सायबिणी
जाऊन आसाय तू आमची शारतिणी माय तू सगानी संसाराची राणी नमन करता तुका भक्तीपणी माय तू आमची राणी ऐक माये आमची मागणी माये तू भोमोगाळी राखम का सर्वय काळी मुखार पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कुसाचे कृपेन निवर आमकां आमचे दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन.